सुरुवातीक गायन घेऊया A16 पेज नंबर 8. पावलार पाऊल पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. जेरुसालेमच्या देवा वस्तीचे ताकाच आमी भूंय मेळूंक वचपाचे. जेरुसालेमच्या देवा वस्तीचे ताकाच आमी भूंय मेळूंक वचपाचे. पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो हो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, तुका आनी म्हाका जेजून आपलो शीस म्हूण विचून काडला. पवित्र स्नाना दिसाक ताचे आमी पाटलावदारां जाल्या, पूण न्हय फकत तें नांव बरोवन उरोंक न्हय, बोगोर जाल्यार मोगाचें ना, आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक गोवाय जावंक. आनी ह्या खातीर कितें गरजेचें जेजूचो शीस जावंक ते आयचे देवाच्या उतरांत आमी आयकतल्या. चडांतले चड म्हणल्यार आमचे जिविताचो त्याग करप, आपस्वार्थीपणांतली आमकां मेकळेपण भोगप. जेन्ना हे संवसारीक आशेंतल्यान हे मेकळेपण आमी भोगतल्या, वो मेकळेपणान आमी जियेतल्या, खरें जेजूचें शीस जावंक पावतल्या. हेंच तेणें मोगाचें बाबूय न्हू आमकां फावो जाता आसतना जायती भासाची एटॅचमेंट ह्या संवसारांत आमकां आसा. संवसाराक जावं गिरेस्तकायेची जावं आमची लागशिल्लें आसोवें, आयज इतलो एटॅचमेंट एकामेका सोवें भोगला वो आमी आसां जाल्यार आनी देवाचेर विसर पडला जाल्यार भोगसणें मागून घेवया. काळजांतान दूख धरून सुगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोत वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक. आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोत वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आमेन. प्रार्थूया. सोरपोत वेदारा देवा,
आमच्या काकलूत सरा बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ते पोरी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बासयलोलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडलून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमचे सुम्याची पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो दिवचे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागेवून पावलून फिलिपकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. म्हज्या प्रितीच्यानो, हांव तुमचे मोदें आसलो तेन्ना तुमी म्हज्या उतराक खालती आसल्यात. तेच भाशेन आतां हांव तुमचे थावन पयस आसतना तुमी खालती आसची ओदीक गरज. आनी भिरांतीन आनी कापऱ्यान तुमचे सोडवणेचें काम चलयत रावात. खरेंच बरी खोशी आनी बरी कोरणी आपले मोगाचे येवजणे प्रमाणे देवूच तुमचे भितर घालीत आसा. विवाड करिनासतना न्हय म्हूण गुणगुणनासतना कितें करचें आसा तें करात. हे भाशेन तुमी निरपराधी आनी निर्मूळ, खोटे आनी बासकोळ पिणके मोदें कोण नासलोली देवाची भुरगीं जावंक पावतल्यात. जिगजिगत्या नोखेत्रा पोरी तुमी संवसारान पजरतल्यात आनी जिविताचें उतर ताका दाखयतल्यात. अशी तुमी चलशात जाल्यार क्रिस्ताच्या दिसा सगळे म्हजे प्रोयत आनी कोश्ट निर्फूल जावंक नांत म्हूण म्हाका अभिमान भोगतलो. तुमच्या भावाताचो योद आनी बेटोवनी जाता तातूंत म्हजें रोगत वारूंक पडत तर हांव खुशाल आनी तुमकां सगल्यांक बरोबर हांव संतोश बरीत जातलो. तशी तुमी खुशाल जावन म्हजे बरोबर संतोश बरीत जायात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सोरेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. परतून म्हणयात, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सोरेस्पोर म्हजो उजवाड तोच सोरेस्पोर म्हजो तारोक. कोणूच म्हाका बेकडायना, कोणाचेंच म्हाका बेम ना. सोरेस्पोर एकलोच एकलो, म्हज्या जिवाचो किळो. देखून कोणाच्याच मुखार म्हाका येना कांपरो. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सोरेस्पोरा लागीं हांव एकूच मागतां विस्वासान. म्हजी आशा एकूच ही, सोरेस्पोराच्या घरांत म्हजें ठिकाण करून घेवंक, सोरेस्पोराची गोडाय चाकून दादोशी जावंक, ताच्या पवित्र घराचेर दोळे लावन दीस काडूंक. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. जिव्या मनशाच्या देसान सोरेस्पोरा देवाची प्रिती आनी बोलेपण म्हाका भोगूंक मेळटली. ही खात्री घेवन जियेता कालीच तुजें गोठ कर. थीर राव सदांच बोरवाश्यान. सोरेस्पोरा देवाचेर विस्वास दवर पातयोन राव. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. उद्गार. जेजू नांवा खातीर बेमान बोगशात जाल्यार तुमी खरेंच बागी. देव आत्मो तुमचेर वस्ती करूंक आसा.
वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लुका पोर मुणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोयमा तुका सोम्या खूब लोकांचे जोमे जेजू बरोबर चलताले आनी ताणें वळोन तांकां म्हळें, जर कोणूय म्हजेशी येयत आनी आपलो बापूय आवय बायल भुरगीं भाव भयणी हाचो आनी आपल्या जिवाचो द्वेस करिना जायत, ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. आनी जो कोण आपलो कुरीस घेवन म्हजे पाटल्यान येना, ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. तुमचे भितरलो कोणूय एक गोपूर बांदूंक सोदीत जाल्यार तो सोंपोवंक गरज तितलो खर्च आपणा लागीं जायत की ना हाचो आदीं पयलो बसून अदमास करचो ना काय. ना तर बुन्याद मारल्या उपरांत काम शाती पावोवंक ताका तांक ना जायत जाल्यार पडयता तितली ताच्यो मोस्कोऱ्यो करून म्हणटली, ह्या मनशान बांदूंक हाडयलें पूण ताच्यान सोंपोवंक नजो जालें. वो कोण राजा दुसऱ्या एका राजाचेर झूज करूंक वेतालो जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000ची फौज हाडटा, ताका आपणाच्यान फुडो करूंक जाता की ना तें आदीं पळोवन बसून चिंतिना जायत. जायना तर तो पयसूच आसतना निरोपी धाडून समाधानाची बोली करुया म्हूण मागतलो. तेच भाशेन तुमचे मदलो कोणूय आपणा लागीं आसत तितलेंय पाठ करिना जाल्यार ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकाडणी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, जेजूचो शीस जावप कितें गरजेचें ह्या आयच्या दोनूय वाचपांनी आमकां मेवता. जेजू म्हणटा, जरी तर तूं तुज्या आवय बापायक बायल भुरग्यांक भावा भयणांक सोडिना, तुज्यान म्हजो शीस जावंक नजो. जरी तर तूं तुजो कुरीस घेवन म्हजे पाटल्यान येना, तुज्यान म्हजो शीस जावंक नजो. देखूनच मोगाचे भाव भयणो हाची सोजमणी पयल्या वाचपान एकदम बरे भाशेन आमकां मेवता. जेन्ना भाग्योन पावलो फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा, पळय जे मेरेन हांव तुमचे सांगाताक आसलो तुमी कालती आसली. आयज तुमचे सांगाताक हांव ना, तरी तुमी कालती जावची गरज आसा. तुमचें जिवीत नितळ आनी निरपराधी जावं, निर्मळ जावं. कारण जिगजिगतेल्या नोकेत्रां परी तुमचें जिवीत जावं दी. आनी जशें संवसारांत भास्कोलपण आनी हेर वायट आसा, तातूंतल्या निरपराधीपणान तुमी जियेत जाल्यार तुमी पडजडूंक लागतलीं. आनी ह्या वावरांत जेजू तुमचे सांगाताक आसतलो. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आवय बापायक घरच्यांक सोडप, कुरीस खांदार घेवन जेजूचे पाटल्यान वचप म्हणल्यार आमचेच जिविताचो दुयेस करप. जेजूक आपणावप. आनी जेजूक आपणायतना जे आडकोड कितें म्हज्या जिवितांत आसा जाल्यार तें पयस करूनच तुज्यान आनी म्हज्यान खरो शीस जेजूचो जावंक जाता. देखूनच मोगाचे भाव भयणीनो, ह्या वर्साचो गवळीक विशय तेंच आमकां सांगता, तुमी म्हजे गोवाय. एक खरो शीस कसो जरी तर म्हज्यान जेजू गोवाय दिवंक जाता जाल्यार हांवें निर्मळ जिवीत विचून काडची गरज आसा. निरपराधी मनीस कसो हांवें जिवंक जाय. मोगाचे भाव भयणो, हें आमकां फावो जातलें जाल्यार जेजूक आमी अणभवंक जाय. जेजूचो पाटलाव करूंक आमी सोदीत जाल्यार खऱ्यांनीच आमचे जिविताची नवसोदणी जाय. आनी हेंच करूंक आनी आमी जेजूक विचून काडूंक आयचें वाचप आमकां आदार करता आसतना जेजूक विचून काडुया, ताचो पाटलादार जावया, ताचो शीस कसो ताका गोवाय दिवया आनी सासणाचें सूख भोगूंक आमचो आवडो बापाक उबारुया. आमेन.
बेटोणीच्या वेळार गायन घेवया C14 पेज नंबर 34. देणी आमची बेटोंग आठाव, आमची काळजां तातून घालताव, आमची मनां तुकोत पिताव, स्विकार करून प्रार्थून मागताव, वोवा हुंडो आमच्या राठाव, ताकाचो रोस समोर पिताव, आमचें सुतूक सोबेटोय खाव, मानून घे म्हूण विनोद करताव, आमचो हुंडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो, आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचें खाण जातलो, ताकांचो रोस बदलतलो, जेजूचो वत तो जातलो, जेजू आमकां पिवोवन दितलो, आमचो आत्मो दादोस जातलो. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सावन म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्ख्या पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. कोण बोला बापा, जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटोवनी तुजे मुखार चोडूंक, तिका लागून तुजे सुबाम काकलुचो पावस आमचे तुजे पातकी भुरग्यांचेर वत म्हूण आमी मागता, तुजे पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कोळ तुवें रचली, ताचे सोरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. पृथ्वीमेर तुका वाकाणटा तारोन मेळलेली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भोगताची सोबा. देखून सगल्या देवतां सांगा ती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Galvaranțo sorvesc Povit, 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 Galvaranțo sorvesc Sorganizăm sărbălea, Tugeat voi voman, Sorganizăm sărbălea, Tugeat voi voman. Utsorgi, tu cazul soi, Sorvesc fără ce n-avi, E tata cazul. Sorvesc fără ce n-avi, E tata cazul. Utsorgi, tu cazul soi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. जे पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो हानी मुडे. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेसपुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गोठ पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी येवन खाता आनी एकाच इतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगोडटा. बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमची गोवळी बापा, आ सगळे आदिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोस तरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां दिश्ट्या वतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक चे पोळ चुलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवती एकठांय जावन वांटो घेतलेल्या भावा भयण्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैदेवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन सुसे भाग्योन धरून दुता आनी सोर काळें. तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गांवांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवीं त्या जेजू सांगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोदवेदार बापा सर्वोंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाचें नांव धीर धरुया. तुका आनी म्हाका जेजून विचून काडला. आपलो शिस्त जावंक कोणें ताका गोवाय दिवंक आनी संवसाराची आशा नाकारून जेजूच्या पावलांनी चलोवंक सासणीक जिवीत जोडूंक बापाक उलो मारया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायम्यान पळोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ता चेड्यांक मी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. असतो जे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाची न्हय पोसुवेची बावार्थाची दिसकाल. आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूतो आमची काकूतो. देवाचे शेळिये संसाराचे
सुमे जेजू क्रिस्ताची कुडान रगत आमी शेवंक येता ती आमची जोड्डी आनी कास्ताडीन जावंक पुढची काकलीतून आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक पोलाकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत म्हाका संस्थेच्या जिविताक सांग. गायन घेवया D40 पेज नंबर 69. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पोदवेदार आनी दयाळ बापा, तुजें देवीक बोड आमच्या जिवितांत ओदीक ओदीक पोड जळोशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. तातूंत बासायल्लें सर्गीचें सूख जोडूंक
ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया T12 पेज नंबर 207. ओ मोगाल माय आमचे थाय तूं राव, वर्सां कांता सदांच तूं पाव. ओ मोगाल माय आमचे थाय तूं राव, वर्सां कांता सदांच तूं पाव. मायेका पुतीचे माये मोगाचे माये सोचे गुणांनी बोललेले. मायेका पुतीचे माये मोगाचे माये सोचे गुणांनी बोललेले. आमच्या गोरसांनी आमच्या दुखांनी आमच्या विघ्नांनी पावतू सोदी. आमच्या गोरसांनी आमच्या